पार्ट पयलो पार्ट आमी तेवटेन केल्लो आनी तेन्ना प्रॉमीस केल्लें आमी हो दुसरो आमी स्टेज घेतले म्हणून. तेन्ना पयले सुवातेर हांव आमची ही जी कमिटी आहा चॅपलाची तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेणी जेणे मनानसून आमकां हांगा एनओसी दिल्या हो रस्तो करपाक. दुसरें सराक सांगलेलें आमी हो रस्तो जावंक जाय म्हणून तेणी एका उतरान आमकां पास करून दिलो आनी आयज त्या रस्त्याचें आमी इनॉग्रेशन करता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, सगळीं हांगा जमल्यात म्हणून. आनी दुसरो म्हाजो आनी एक हांगा कनोडाचें एक काम तें चालू जातलें आनी तेच्या पयलीं आमी एक व्हडलें काम घेतलेलें आहा रिटर्निंग वॉल. तें ऑलरेडी कंप्लीट जालां आनी आमच्या सालिगांवांत सगळ्या वाड्याचेर कामां जाल्यान खंय अशीं कामां केन्नाच जावंक ना, ह्या पयलीं केन्नाच जावंक ना आनी कोणूच सांगूंक शकना खंय कामां जावंक ना म्हणून. आनी तरी कामां चालू आसात. सराचें हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. काम बारीक आसूं पूण लॉंग पेंडींग आनी सामको डिमांडेड काम म्हणटा पळय तशें. ह्या लोकांक हो इतलो कुडको रोडाचो नाशिल्लो, अर्दो कुडको जालेलो, अर्दो कुडको भरपूर टायम जालो इनकम्प्लीट आशिल्लो. हांव चॅपलाच्या कमिटीक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजे आमचे लोकल पंचायत मेंबर अनिल पर्रेकर तोय कंटिन्यू फॉलोअप करतालो. स्पेशली संजू आनी राजेश ते कंटिन्युअसली फॉलोअप करताले आनी आयज फायनली हो रोड जाता. आमी इलेक्शना टायमार प्रॉमीस केलेलो की हो रोड आमी करून दिता म्हणजे दिता म्हणून. सो तशें सांगता आसतना खोशी भोगता की एक सांगलां तशें पयलीं एक प्रॉमीस जी केलेली ती एक प्रॉमीस आमची पुराय जाता. इन्फ्रास्ट्रक्चर भितर गांवान भितरले रोड आसा थंय आमी बिल्डअप करता. एक सामको खूब तेंप जालो म्हणजे कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं ते कंटिन्युअसली फाटल्यान आशिल्ल्या रोडाक लागून. आनी आयज खोशी भोगता हे रोड आमी सुरवात केल्या आनी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतले म्हणून. मनसुना पयलीं हांवें तांकां अश्युरन्स दिलेलें की कंप्लीट जाता. आमी उत्तात आमचे दवरलेले आसा. एक टीम वर्क म्हणून हांव आनी म्हाजे सगळे पंचायत मेंबर सरपंच आमी काम करता आनी हे काम करता आसतना आतां अनिलान सांगलां तशें वाड्यार विलेजींनी सगळ्या कडेन काम जालेलें आसा. व्हडले प्रोजेक्ट आसूं बारीक रोड आसूं, व्हडले म्हणजे आमचे सबस्टेशन आसूं, 15 MLD प्लांट आसूं, आमचे हॉल आसूं आनी तशेंच ताचे बरोबर धाकटी कामां आसा. रोड आसूं, इंटरनल रोड आसूं, नव्यो पायपलायनी आसूं, सगळ्यो कामां कंप्लीट जालेलीं आसा. एक वॉल आमचो एक भाव आसा, आतां अनिलान तुमचे उल्लेख केलो की तेजें घर केन्ना पडत पावसान ते तांकां अशी भंय आशिल्लो. तांकां आमी अश्युरन्स दिलेलें आयज ऑलमोस्ट ते वॉल आमी प्रॉमीस केलें ते कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा. आनी ते घरांतले लोक आयज सुरक्षीत महसूस करता कित्याक फर्स्ट टायम तांकां ह्या मनसुनान एक सुशेगादीची झेम म्हाका दिसता येतली. आनी सदांच तांकां दिसतालें की केन्ना आपली झाडां कोसळटली आनी केन्ना आपलें घर कोसळटलें काय म्हणून. सो खरेंच हांव टिमीक म्हजे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसूं, म्हाजी पंचायतीची टीम आसूं, हांव सगळ्यांचे कॉम्प्लिमेंट करता, कौतूक करता की एकठांय जावन ही सगळी एक कामां आमी जाग्यार घातलेलीं आसा. देव बरें करूं. दोन्ही कामां अक्षय